KSRTC म्हटल्यार कर्नाटकाच्या सरकारी बशींचो ड्रायव्हर सोमार दिसा तळीरामाचे भुमिकेत आसलो. बरोच कुर्र जावन रथ धांवडायिल्ले वरी बस धांवडायतालो. ह्या बोळात एक प्रवासी भितरले भितर आपटून पडलो आनी पांय फ्रॅक्चर जालो. लोकांनी काणकोण पुलिसांक कागाळ केल्या उपरांत ह्या तळीरामाक पुलिसांनी उखल्लो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण साकून जो मडगांव पणजे पर्यंत जो हायवे आसा तो हायवे आसा सारको अरुंदूच आसा आनी ताका लागून सातत्यान अपघात जायतच आसा. पूण काल राती एक असो इन्सिडेंट घडलो तो सामकोच डेंजर सिच्युएशनाचो आशिल्लो. सातत्यान मडगांव साकून किंवा पणजे साकून जे कर्नाटका मैसूर त्या सायडीन ज्यो खास करून कर्नाटकाच्यो बसी येता आनी वयतात ते बरेचशे बसीचे ड्रायव्हर जेन्ना गोंयांत येता गोंयांत सोरो सवाय आसा म्हणून भरपूर प्रमाणात पिता आनी हाडमुटी पिता आनी ताच्या उपरांत ते अशा सिच्युएशनान गाडी चलयता. राती अशाच तरेची कर्नाटकांतली जी ST बस आशिल्ली ती गोंयांतल्यान मैसूर हांगासर वचपाची आशिल्ली. जेन्ना ती मैसूर वयताली तेन्ना ती इतली स्पिडीन येयली की त्या बसींतले कांय लोक सिटा वयल्यान सकयल पडले आनीक एका भुरग्याचो पांय फ्रॅक्चर जालो. तेद्या वेळाचेर कांय लोकांनी त्या कंडक्टराक आनी ड्रायव्हराक सांगलें तरी पूण तो रावलोच ना. निमाणे त्या कांय लोकांनी थंयसरल्यान काणकोणच्या पुलिसेक फोन केलो आनी काणकोणच्या पुलिसांनी ही बस काणकोणांतल्या हायवेचेर आडयली. ताच्या उपरांत ती बस आपल्या ताब्यांत घेवन तांच्यांनी पुलीस स्टेशन हाडली आनीक हो ड्रायव्हर सोरो पिला काय कितें हाची तपासणी करपा खातीर ताका आल्कोमिटर लायलो आनी जो कोण पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आसा ताका काणकोण हॉस्पिटलांतल्यान मडगांव हॉस्पिटलांत वयलो. खरें म्हटल्यार हे जे ड्रायव्हर आसा हांचेर सामको कटाक्षान गव्हर्मेंटान लक्ष दवरपाक जाय आनी सातत्यान आल्कोमिटर टेस्ट करपाक जाय. आनी जी काणकोण पुलीस स्टेशनान बस आपल्या ताब्यान घेतिल्ली ती बस मैसूर पर्यंत वचपाची आशिल्ली आनी तातूंत खुबशे प्रवासी आशिल्ल्या कारणान जे पळय गाडयांक ड्रायव्हर आसताले तातूंत 2 ड्रायव्हर आशिल्ले आनी त्या दुसऱ्या ड्रायव्हराक ती बस चलोवपाक सांगलें आनी ती पयस वचपाची बस आनी त्या पॅसेंजरांक अरेंजमेंट करपाक प्रॉब्लेम जातलो देखून कांय जो लिगल प्रोसेस करून ती बस निमाणे काणकोणच्या पुलिसांनी सोडली. म्हणजे जे काणकोणच्या पुलिसांनी जर तर अलर्टनेस दाखयनाशिल्लो जाल्यार त्या भुरग्याक आनी ती गाडी पणजेच्यान येताली ती मडगांव जॅम जाली आनी ड्रायव्हर बरो फूल टायट आहा आनी तेगे पांय मोडला. कोण तो तेगे पांय मोडलो कोण? जयेश कोळेकर. तो पणजेच्यान माश्यां येवपा येतालो? कोणे हय मातशें घरा येतालो तो. हां तो असो कालांगूट रावता. हय तो घरा येतालो आनी ताका मडगांव 2 फाटी ह्या ड्रायव्हराक राव म्हणून सांगलो तो रावलो ना. आतां जयेश खंय आसा? जयेश हॉस्पिटला खंयच्या? सद्या काणकोण आहा तो पण काणकोणी आतां सांगला म्हाका फोन केला हॉस्पिटलान ताका मडगांव व्हरपाचो पांय मोडलो म्हणून सांगला. पांय मोडलो म्हण. आनी ड्रायव्हरा मेडिकला व्हेला? हय हय ड्रायव्हर फूल टायट आहा उबो रावपा जीव ना ताका. हां आतां तुमगे डिमांड कितें आसा? आमगे डिमांड म्हणल्यार आमी ते कडेन हिंगा मिटया म्हणून सांगले 20,000 रुपया दी म्हणून तो म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून पावलो. हां मागीर केस कर म्हणटा तो ड्रायव्हर सांगता केस कराय म्हणून. आतां ड्रायव्हर खंय आसा? ड्रायव्हर पुलीस ना वयला काणकोण पुलीस ना. हां आनी ड्रायव्हर आतां गाडी कोण स्टार्ट मारता हो कोण? तो 2 ड्रायव्हर ते हय हो दुसरो ड्रायव्हर. हां आतां दुसरो ड्रायव्हर गाडीक वता गाडी घेवन आता? गाडी पुलीस ना व्हरता ते पुलीस ना आपयला गाडी. हां गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खनगांवकार आनी निखिल जल्मी.